क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाचें देवाचें उतर नियाळ करूंक आमी हांगासर आसा. उतरां रुपयाच्या जेजूक भेटोवंक आमी तयार जावया. आमचीं काळजां मनां आयतीं करया आनी ह्या बरोबर जेजू आमचे लागीं उलयतलो ताका आमी आयकुया. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जुवांक धरण बंदेन घाल्या उपरांत जेजू गलिलयांत येवन देवाची सुवार्ता प्रगट करूंक लागलो. वेळ भरती जालो म्हणटालो तो. देवाचें राज लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. गलिलया सरोवराच्या तडीच्यान तो पाशार जाताना सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. ते सरोवरांत जाळ उडयताले, कित्याक ते पागी जावन आसले. येया म्हज्या फाटल्यान म्हणालो जेजू तांकां, आनी हांव तुमकां मनशांचे फागी करतलों. तक्षणच आपलीं झाडां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. तेंतावन चिके फुडें वेतास ताका दिसले जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव, जेबेदेवाचे पूत. ते आपल्या माचव्यार झाडां सोमा करताले. तेच घडये तांकां ताणें आपयलें आनी आपल्या बापायक जेबेदेवाक वावरड्यां सांगता माचव्यांत सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, आज तावन आमी साद्या काळाचो सुरू करता. आनी ह्या साद्या काळाच्या देवस्तुतेंत आज प्रत्येक तरान जेजून ताचें मिसांव सुरू करचो आनी तसो संदेश आमकां दिवचो आमी समजून खाण घेता. ह्या साद्या काळाच्या देवस्तुतेंत केन्ना जुवांव बाप्तिस्ताक बंदेंत घालो आनी तेन्ना जेजून ताचें मिसांव सुरू केलें. आनी हें मिसांव सुरू करच्याक ताणें ताच्या फाटलावदारांक विंचून काडलें. हें दृश्य आयच्या सुवार्तेंत आमचे मुखार आसा. आयची सुवार्ता आमच्या मुखार आमी हाडून नियाळ करता आसतना म्हाका एका ल्हानशा घडीत वखाण सुचमळे बरी उगडास येता. साधू सुंदर सिंग उत्तर भारतांतलो क्रिस्तांव धर्माक कन्वर्टर जाल्लो एक महान फुडारी म्हणून आमी सांगीत. खाली पांयांनी तो भोंवतालो आनी जेजूची सुवार्ता तो प्रगट करतालो. जेजूक आपणाचो जावन ताणें स्विकार केल्लो आनी ह्या जेजू खातीर आतां आपणाचें जिवीस ताणें समर्पण दिल्लें. आनी ह्या खातीर खाली पांयांनी चलोन वचचें म्हूण सांगल्यार ताणें चिंतिल्लें, हें म्हजें कठीण प्राजीत करून हांवें ह्या म्हज्या जेजूक साक्ष दी जाय म्हूण सांगून. आनी अशें एक पावटी तो हरिद्वाराक गेल्ल्या वेळार थंयसर एक संन्याशी किड्यांच्या खटल्याचेर न्हिदोन कठीण प्राजीत करचो तें तो पळयता. त्या संन्याशी लागीं सरून साधू सुंदर सिंग अशें विचारता, बाबा, कित्याक आनी खंयच्या शेवटा खातीर असलें कठीण प्राजीत तूं करताय? आनी तेन्ना तो संन्याशी साधू सुंदर सिंगा लागीं म्हणालो, तूं एक संन्याशी जावन हें तुका कळीत जायना गे. म्हज्या पातकां खातीर हांवें कठीण प्राजीत करीत जाय. ह्या किड्यांच्या खटल्यार न्हिदोन हांव प्राजीत करता आसतना म्हज्या पातकांची दूख आनी ह्या किड्यांची दूख ती कांयच न्हय म्हूण म्हाका भोगता. आनी ह्या खातीर हें कठीण प्राजीत हांवें करीत जाय आनी म्हज्या शेवटाक पावूं जाय. तरी पूण हांव जाणां, फाटल्या 18 म्हयन्यांतावन असलें प्राजीत करून हांव आसां हें फावना. म्हाका आनीकी 2-3 जल्म जाय पडटलें असलें प्राजीत हांवें करून म्हज्या शेवटाक हांवें पावूं जाय जाल्यार. तेन्ना साधू सुंदर सिंग आपणायतल्या चिंतूंक पडलो. ह्या मनशाक जर तर ह्या जिवितांत ताच्या शेवटाक पावोवंक साध्य ना जाल्यार
ताणें असलें प्राजीत करून आनी कितलें जल्म जल्मोवन ह्या शेवटाक पावोवंक साध्य आसा गी एक सवाल ताच्या मतींत उपजलें. आनी उपरांत हो साधू सुंदर सिंग ताच्या बुकांत अशी जावप दिवन सांगता, हांवें म्हजें पातक रडल्यार फावना, हांवें म्हजें दूख धरून जिणी बदलता म्हूण सांगल्यार फावना, बागार हांवें जेजू सांगता आनी ताच्या खुरपे सांगता मात्र हें साध्य म्हणलें तें हांव मानून घेतां आनी तें हांव पातयेतां म्हणटा तो. हांवें म्हजें पातक वळखल्यार रडल्यार मात्र फावना, बागार जेजू सांगता ताच्या खुरपेन मात्र हें करूंक साध्य म्हणलें तो आमकां स्पश्ट सांगता. जिणी बदलपाक प्राजीत आनी जेजूचो सांगात आनी ताची खुरपाय आमकां गरज. जेजू आज ताचें मिसांव सुरू करता म्हूण सांगीत. जुआंव बावतिस्ताक आज बंदेंत घाला आनी ही खबर जेजूक मेळ्ळी. जेजू चिंता जर तर आज बरी खबर परगट करूंक आयिल्ल्या आनी बरी खबर परगट करूंक आयिल्ल्याची वाट दाखोवंक आयिल्ल्या मनशाक आज बंदेंत घाला तर बरी खबर केन्नाच बंदेंत दवरूंक जायना, ती गुपीत लिपोवन दवरूंक जायना, बगार ती परगट खरी जैस. आनी अशें जेजू आज ही बरी खबर जे जुआंव बावतिस्ताक बंदेंत घालून बंद पडल्या म्हणून तांच्या थोड्या मालगड्यांनी वा खोट्या मनशांनी चिंतलें तें जेजून फट करून दाखयलें. जेजू ती बरी खबर परगट करूंक सुरू करता आनी पयलें तो संदेश दिवन सांगता, पातकी जिणी बदला आनी ह्या बराबर बरी खबर सत माना. पातकी जिणी बदला आनी ह्या बराबर बरी खबर सत माना. निजाकी जेजूचें मिसांव ह्या ताच्या ध्येय वाख्यान म्हळ्यार बरें आमी समजून काण घेवेत. तो ह्या संवसाराक आयिल्लोसो आमच्या मोगान आमी सर्व पातकी त्या देखून. तो ह्या संवसाराक आयिल्लोसो पिडेस्तांक भलायकी दिवंक, त्या खातीर तो म्हणटा पिडेस्तांक वैजाची गरज आनी पातक्यांक क्रिस्ताची आमच्या सोम्याची गरज. आनी जेजू ही गरज समजल्लो पयलें ताचें हें आपोवणें दिवन संवसाराक ही बरी खबर तो परगट करता. हांगासर एक सत आमी हर एकल्यांनी जाणा जायजे आनी तें जावन आसा, केन्ना एक मनीस बरी खबर बंदेंत घालूंक वा बरी खबर परगट करिना अशें आडखळ घालूंक आशेता वा चिंता वा धन दिर्व्यान वा अधिकारान आडोवंक चिंता. आनी तेन्ना आमी समजूं जाय बरी खबर बंदेंत दवरूंक जायना, ती आडावंक जायना, ती लिपोवन दवरूंक जायना, ती धांपून दवरूंक जायना. बागार बरी खबर ती परगट जाताच आनी ती जेजून केली. जेजूक कोणाकी बंद करूंक जावंक ना आनी ही खबर बंद जावची ना. संवसाराच्या चारी कोनशांनी ही बरी खबर परगट जावन वेतेलीच. जेजूच्या ह्या मिसावांत आनी प्रत्येक जावन आयच्या ह्या सुवार्थेंत जेजू एक भोव अपुरबायेचें वुसलें मॅट काडटा आनी तें मॅट जावन आसा जें आज हांवें एक बरें काम सुरू केलां, एक मिसांव सुरू केलां, तें संवसाराच्या चारी कोनशांनी पावोवंक जाय. त्या खातीर हांवें ह्या मिसावाक बऱ्या मनाच्या थोड्या मनशांक आज हांवें विंचून काडूंक जाय. खंडीत जावन जेजूचें चिंतप आमकां सगळ्यांक संतोश दिवंक शकचें तसलें. कित्याक जेजू आज त्या गलिलेच्या सरोवरा वेळेर चलोवन सोमकोन म्हळ्यार बरी मुखार वेता आनी थंयसर आसात जायते फागी. सगळी रात तांणी त्या सरोवरांत काम केलां. थोड्यांक मासली मेळ्ळ्या, थोड्यांक मासली मेळूना, निराश ते जाल्यात. थोडे संतोश बरी थंयसर आसात आनी थोडे आपलो वावर करून आतां तांची झाडां नितळ करून म्हळ्यार बरी आसात. आनी जेजू थंयसर देखता दोगां बाबावांक एकीनपणान काम करून ते आसात. तांचे थंय आपणें काम केल्ल्याचो एक शेवट म्हळ्यार बरी जावन थंयसर धन्यता मनोभाव थंयसर आसा. हो आमचो वावर आमकां तृप्ती दिवंक शकला तसलें चिंतप तांच्या मुखामळार आसा. आनी पेद्रू वा सिमांव आनीक आंद्रे हे दोग जाण बाबाव
जेजू त्याने पाशर जाता आनीक ह्या बाबावांक पळयता आनी म्हणटा येया म्हज्या फाटल्यान. सिमोन आनी आंद्रे सगळे रात आमी सरोवरांत काम केलां. आमची दोण हांगासर माशलेन भरुल्ली आसा. आमची हांगा जाळां हांगासर आसात. आतां ही दोण मासली आनी जाळां सोडून वेचे म्हूण सांगल्यार सोडूने आपणाचो दिसपट्टो ग्रास जोडची सगळें हात्यार समळे बरें सोडून वेचें. तरी पूण हांगासर आसा एक आज मनीस. ह्या मनशान एक आपोवणें दिलां आनी हें आपोवणें इतलें बळा दी की हे दोळ पर्यंत आमकां असलो संतोश भोगूंक ना, असली तृप्ती आमकां भोगूंक ना. तरी पूण आज ह्या मनशाच्या उतरांत कितेंय एक दैवीक स्पर्श आसा. आनी ह्या खातीर सिमोन आनी आंद्रे चिंतात आमकां ही दोण नाका, आमकां आज धरली मासली नाका, ही आमची जाळांय नाकात. आमी आमकां आपोवणें दिल्या ह्या मनशाच्या फाटल्यान या. आनी हे संतोशान जेजूच्या फाटल्यान गेले. इल्लेशे मुखार वयता आसतना आनी 2 जाण बाबाव जाकोब आनीक जुआंव ते आपलीं जाळां सोमा करून आसात. आपलो बापूय जेबेदाव थंयसर आसा आनी सांगत आसा वावराडी थंयसर आसात. जेजू ताचें पयन मुंद वचून वेता आनी जेजू फाटल्यान सिमोन आनीक आंद्रे आसात. आनी आतां जेजू आनी 2 बाबावांक जाकोबाक आनी जुआंवाक तांच्या दोळ्यांक समळे बरें पळयता आनी तो म्हणटा येया म्हज्या फाटल्यान. हांगासर जाकोब आनीक जुआंवी पळयतात आपल्या बापायक, पळयतात आपल्या 6 वावराड्यांक, पळयतात आपली दोण आनी जाळां. हें सगळें सांडटात आनी जेजू फाटल्यान वेतात. निजाकी जेजूच्या ह्या उतरांनी कितलें बळ आसा, कितली सकत आसा, कितली एक देवाचे स्पर्श थंयसर आसा म्हळ्यार आमी समजूं जाय. जेजून सांगलें येया म्हज्या फाटल्यान. ह्या मनशाची हाच्या पयलें तांकां वळख आसली गी हो मनीस कोण आज आमकां आपयता, हो मनीस कित्या खातीर आमकां आपयता, ताच्या फाटल्यान गेल्यार आमकां कितें मेळत. ह्या मनशांनी खंयचेच सवाल जेजूक विचारूंक ना. आमी तुज्या फाटल्यान आयल्यार आमकां तूं कितें दिताय, खंयचींच शर्तां घालूंक नात. बागार सिमोन आंद्रेन, जाकोबान आनी जुआंवान जेजूचेर इतलो विस्वास दवरलो की आमकां आज आपोवणें दिल्लो मनीस हे दोळ पर्यंत आमी भेटनातलो तसलो मनीस. ह्या मनशा लागीं वेचें म्हूण सांगल्यार, ह्या मनशाचीं उतरां आयकुचीं म्हूण सांगल्यार, ह्या मनशाक लागीं सरचें म्हूण सांगल्यार एका तरेचो दैवीक अनुभव आमकां जाता. त्या खातीर हाका आमी सवालां विचारचीं नाकात, खंयचीं शर्तां घालचीं नाकात. आमी तसो फाटलाव करून या. निजाकी जेजूच्या उतरां मार्फत सुरविल्ले हे 4 जाण ताचे फाटलावदार इतले प्रभावीत जाल्ले ते फाटीं तांणी पळोवंक ना, बागार मुखारच तांणी पळयलें. मुखार पळोवचें म्हूण सांगल्यार खुरीस आमच्या मुखार दवरचो आनी त्या खुर्साक आमी पळोवचें. फाटीं पळोवचें म्हूण सांगल्यार फाटीं आसच्या त्या म्हज्या संवसाराक पळोवचें आनी म्हज्या स्वार्थपणाक हांवें पळोवचें. खंडीत जावन सिमोन आनी आंद्रे, जाकोब आनी जुआंव तांकां एक दैवीक प्रेरण हांगासर लाभलें आनी ते म्हणाले आमी मुखार पळयचे आपयल्या त्या सोम्या कुशीन. त्या खातीर आमकां स्वार्थ नाका, आमची आशा नाका. बागार मुखलो तो खुरीस आमचें इनाम. त्या खातीर फाटलो संवसार आमी सांडया आनी जेजूच्या फाटल्यान आमी या. आनी ते जेजूच्या फाटल्यान गेले. जेजून ह्या 4 जाणांक ताचे फाटलावदार जावन आपोवत आसतना खंडीत जावन तांकांय एक वर्तें मिसावूं दिलें. कसलें मिसावूं तें? जेजून आज सुरवात केलें तें मिसावूं. तो म्हणालो पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. आनी जेजू ह्या बराबर ह्या 4 जाणां सुरविल्ल्या ताच्या फाटलावदारांक सांगूंक शकलो की ह्या संवसाराक हांव आयिल्लो देव मनीस जावन तुमचे सांगता जियोवच्याक आनी तुमकां सर्गींची ती वाट हांवें दाखोवच्याक. ह्या संवसारांत तुमी फातकाच्या ह्या कोंडांत तुमी आसात, ह्या संवसारांत तुमी काळोखांत आसात, ह्या संवसारांत तुमी सस्पोन आसात.
आनी ह्या खातीर देवान म्हाका तुमचे ससीन धाडला तुमचे बरी जावन पातकीक सोडून. आनी ह्या खातीर हांव आज तुमकां एक बळदीक संदेश दिता. तो जावन आसा तुमी पातक वळख जाय, पातक रड जाय, जिणी बदली जाय आनी ह्या बराबर बरी खबर तुमी सत मानूंक जाय. खंडीत जावन सुरविल्ल्या 4 जाणां ह्या पाटलावदारांनी जेजूच्या ह्या पोवण्याक संपूर्ण तरान फाळो दिवन सांगलें, सोम्या आज तावन आमी सगळे तुजेच. आमची दोण आमी पळयनाव, आमची जाळां आमी पळयनाव, आमच्या मोगाच्या मनशांक आमी पळयनाव, बागार आमी पळयता तुका मात्री. कित्याक तुज्या उतरांचेर भरवस दवरून आमी सगळें सणून आयल्या. संवसाराक आमी फाट केल्या आनी कुर्साक आमी पळयलां, त्या खातीर आमी तुजेच जावन आसा, आमी तुजे खातीरच येता. त्या खातीर जेजू संतोशान तांकां सांगता, आज पर्यंत तुमी ह्या गलिलयाच्या सरोवरांत मासली पागून आसल्यात. ह्या गलिलया सरोवराचो हर एक कोणसो खंयसर कितें आसा हें सगळें तुमकां कळीत आसा. तरी पूण आज हीच तुमची जाणवाय आनी कितलेशा बऱ्या वा पवित्र कामाक हांव ती उपेग करतां. आनी आज तावन तुमी सर्गींच्या राजा खातीर मनशांक पागूंक जाय. आज तावन तुमी सर्गींच्या राजा खातीर मनशांक पागूंक जाय. जेजू ह्या मोगरां लागीं तांच्याच भाशेन उलयलो आनी ती खंडीत जावन तांकां स्वस्थ जावन समजलें. सर्गींच्या राजाक मनशांक आमी पागूंक जाय. तर आज पर्यंत आमचो दिसपडतो ग्रास हांवें जोडिचो जाल्यार दर्याक वा सरोवराक वचूंक मासली पागूंक जाय आसली. तर आज तावन हांवें सर्गींच्या राजा खातीर काम करी जाय. त्या खातीर ही बरी खबर हांवें परगट करून ह्या मनशांक हांवें सर्गींच्या राजाक हांवें हाडी जाय. तांकां हांवें सर्गींच्या राजा खातीर पागूंक जाय. पेद्रूक वा सिमांक वा आंद्रेक, जाकोबाक जुवांक जेजूची भास भोव अर्थभरीत जाली, ती समजली. मोगाच्या न्हू, ह्या देवस्तुतीच्या सद्या कालार आज आमी आसता आसतना आनी आज तावन आमी जेजूची सुवार्ता परगट करून नियाळ करून ती जियोवंक आमी प्रयत्न करता आसतना खंडीत जावन जेजून आमकां दिवचो तो संदेश चड आनी चड बलिश्ट जावन आसा आनी आमकां सगळ्यांकी भोवस अर्थभरीत जावन आसा. साधू सुंदर सिंग म्हणालो, कठीण प्राजीत मात्र केल्यार हांवें फावना. बागार ह्या प्राजिता सोवें जेजूचो सांगात आनी ताची खुरपाय म्हाका गरज आसा. जर तर जेजूचो सांगात आनी खुरपा म्हाका ना आनी तेन्ना हांव निर्जीव जाता, ह्या म्हज्या प्राजिताक अर्थ नातुलो जाता. त्या खातीर साधू सुंदर सिंग समजून काडून घेवंक शकलो की जेजू विणें हांव कांयच न्हय, ताच्या खुरपे विणें हांव कांयच न्हय. त्या खातीर प्राजीत हांव करतां जेजू सांगता, प्राजीत हांव करतां जेजूच्या खुरपेच्या बळान आनी तेन्ना बरी खबर परगट करूंक ती सत मानूंक म्हाका सलीस जातलें. खंडीत जावन आज देवाचें उतर आयकुंच्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमची जिणी बदलूंक जाय तर प्राजीत करूंक जाय आनी हें प्राजीत जेजूच्या खुरपेनच आमी करूंक जाय. त्या खातीर उतरां रुपी आमचे सांगता आसचो जेजू आमकां समेस्तांक ह्याच ताच्या खुरपेन बरो म्हूण जावं दी आमचें मागणें. एक घडी बरो आमी आमचे दोळे धांकया. आमचे लागीं जेजू उलयलो आनी ह्या खातीर आतां जेजूचींच उतरां आमच्या काळजा मनांत जगोवन दवरूंक ती जियोवंक तसोच आदार आमी मागया. प्रार्थोवया. सर्गींच्या दयाळ बापा, तुज्या पुता मारिफात तूं आमचे लागीं उलयलोय, तुका आमी अर्गां दिता. तुजो पूत उतरां रुपी आनी उंड्या रुपी आमचे मदें सदांच आसा. तुज्या पुताचें उतर आयकून नियाळ करच्या हर एकल्याक तुजो प्रत्येक आशिर्वाद दी. आयचो दीस सोम्या तूं आमच्या जिणयेचो, पयणाचो, वावराचो सांगाती जा. तुजें उतर आयकून जिणी बदलूंक आनी बरी खबर हेरांक दिवंक आमकां बरें मोन दी. हें आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन.